मडगावात प्रस्तावित प्रकल्पा आड खर विरोध जाला आणि सत्य भायर येय मेरेन झूज चालूच दवरपाचो निर्देशकांनी आपलो निर्धार उक्तायला। मडगावच्या 99% लोक ह्या प्रकल्पा आड आसात असो दावो करून ते खंयचे परिस्थितीत हो प्रकल्प घालपाक दिवचे नात असो आंदोलनकर्त्यांनी निश्चय केला। योग्य स्पष्टीकरण मेळोवपा खातीर रातभर धरणा आंदोलन केलें, पूण अध्यक्षान मिडिया मुखार चुकीची म्हायती दिवन लोकांक चुकीची वाट दाखयली असो आरोप चिरागान केला। सकाळी 8 ते सांजवेळ 6 मजगती ताणें उपास थांबयलो जाल्यार जायत्या जाणांचेर त्या गोड उलोवपाचो प्रभाव पडपाचो अशें ताणें सांगलें। तेच सांगतो तुमकां हांव आज काल हांवें हंगर स्ट्रायक म्हजो एक्सटेंड केलो, ओवरनायट हांगा रावलो कित्याक म्हाका सीपीन लोकांक मिसगायड केल्या हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपा जाय आशिल्लें। समज तो मिसगायड करता आनी हांवें सांगिल्ले प्रमाणे हांव 8 ते 6 करून हांगच्यान उठ्ठा जाल्यार ताज्या गोड गोड शब्दांनी लोक एक वेगळे विचार करून फुडें वतले आशिल्ले आनी हे सगळें विसरतले आशिल्ले कितें जालां तें। सो म्हाका लोकांक परत एकदां याद करून दिवपा जाय आशिल्ली की ना, ह्या गोड गोड शब्दांचेर वचनाका। 12 वरां गेलीं जाल्यार सगळें विसरले अशें जावचें ना, हांव तुमकां याद करून दितलो। हो निषेध पुरायपणान शांततायेचो आसा आणि सत्य भायर येय मेरेन थांबचो ना अशें तांणी स्पश्ट केलें। तशेंच कायदेशीर रितीन हे प्रकरण आडोवपा खातीर उच्च न्यायालयात लोकहिताचे दावे दाखल करपाची तयारी ताणें उक्तायली। पीसफूल प्रोटेस्ट लोकांक हांवें गॅदर करुना, कांय करुना, पूण म्हजो प्रोटेस्ट बंद जावचो ना। सोमारच्यान आमी लिगल एक्शन घेतलें आनी होच एक मुद्दो ना, आमी हायकोर्टान PIL घालून हे फुडें व्हरतले। हो प्रकल्प आमी कसोच करपाक दिवचो ना, कित्याक हो म्हजो ऑप्शन न्ही। 100% मडगांवकार जाणा आनी प्रत्येकाक खबर आसा की हो प्रकल्प आमकां नाका आनी मडगांवकार फुडें सरतले, हें करपाक दिवचे ना। थोडे मडगांवकार म्हणटा कितें आसा जावं न्ही, ते कित्याक म्हणटा कित्याक तांकां जाय म्हणून न्ही, फक्त एक आयडियोलॉजिकल एक डिफरन्स आसा म्हणून ते ह्या प्रकल्पाचेर एक पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिता। ना जाल्यार 99% मडगांवकारांक ते नाका, तशें पयल्या 100% मडगांवकारांक नाका। आनी सोमारच्यान होच एक मुद्दो न्ही, भरपूर मुद्दे आसा जे अळंग तरेन अशे तरेन GSIDCचे थ्रू आनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा थ्रू हो जो पयसो अलॉट करून प्रकल्प काडपाचो अंग तरेन मडगांवकाराक सांगनासतना जो पळय एक सिस्टम तांणी जो पळय घेतला तो हांव प्रत्येकाच्या कानार घालतलो आनी ना ते ना, इनफ इज इनफ। आता ऐकात मडगावकारांचे ह्या गार्डना विशयीचे अनुभव। एक मुद्दो घेवन की आमचे जे पळय हांगा मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे गार्डन आसा त्या गार्डनाच्या प्रिमायसिसाक एक 2 स्टोरी बिल्डींग म्युनिसिपालिटीन प्रपोज केल्या आणि GSIDC ती एक्झिक्यूट करपाक लायल्या। तर ही 2 स्टोरी बिल्डींग कोणाक जाय, कित्या खातीर जाय, थंय एक रेस्टॉरंट का कॅफेटेरिया हेंय बी प्रपोज केला। तर आणि दिस इज ऑल इन द नेम ऑफ ब्युटिफिकेशन ऑफ द मडगांव म्युनिसिपल गार्डन। आता ही मडगांव म्युनिसिपल गार्डन ही पब्लिक प्रॉपर्टी आणि त्या खातीर खंयच्याच मडगांवकारांक न विचारता ही गोष्ट पास जाल्ली आसा आणि हे प्रपोज केल्ले आसा। तर ताजो एक निषेध करचो आणि सगळे मडगांवकारां भितर ताजी एक जागृती हाडची की हे अशें एक तरेचे नॉट इन अ ट्रान्सपरंट मॅनर हे एक गोष्ट पास केल्ली आसा आणि हे ताजी जागृती करपा खातीर चिराग नायक काल पासून हांगा उपोशनाक बसला। तर आमकां दिसता की ताणें आज ताजे बद्दल जागृती केली। आता हे मुखार व्हरपाचें काम मडगांवकारांचें आणि त्या खातीर आमी सगळे मडगांवकारांनी म्युनिसिपालिटी कडेन डिमांड करपाक जाय की हाजेर बाबा आमकां सगळी ट्रान्सपरन्सी तुमी दाखयात, कितें जालां तें दाखयात आनी आमकां जाय काय नाका ही गोष्ट हें ब्युटिफिकेशन ते तुमी विचारात। तर हांव आज There were times when we were young and we used to come almost every day to this place. We used to come with our friends, walk in these footpaths, sit in the benches inside, make more friends, listen to music, and then at about 8 p.m. or so, used to return back home, refrescados, as we used to say in Portuguese. It was a place, for relaxation, for fun, healthy fun, I must say, joy and satisfaction. I am terribly pained to see the way things are going on. Today I am told, or at least I read in the papers, that they propose to construct a 2-story building within the garden. This is really atrocious.
what is happening. This was once considered the green lung of Margao, and today to be turned into a real forest, we just cannot face the truth. I hope it's not true, and it doesn't happen at all. My friends, I have not come here to trace the history of Margao. I know it all because I am now almost 80 and I have followed everything, events, not only through books and archives, but with my own life and with my own dealings with friends. But today, I have not come out of sense of nostalgia. I want to splash my distress that this place is being converted and authorities are doing something like this. So it's my cry, cry of anguish. Please stop. Don't do it. तें बिल्डींग बांदपाचो जागो न्हय पयली गजाल. गार्डन हें फकत एन्जॉय करपाचें पोरसूं न्हय ही दुसरी गजाल. गार्डन हें शाराचें लंग दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे. ही लंग्स आमची आनी ती थोडी उरल्या आसूंक जाय आशिल्ली तितली ना आनी परस चड आसूंक जाय आशिल्ली. शाराचें प्लॅनिंग सारकें आसत जाल्यार आनीकूय उक्ते जागे आसूंक जाय आशिल्ले आनी असली गार्डनां आसूंक जाय आशिल्ली. पूण आसा तीय गार्डनाची वाट लावन उडोवप आनी थंय बिल्डिंगो बांदप हाजे सारकें पिशेपण फकत गोंयांतल्याच कांय गोंयकारांनी करपाचें. तुमचे मदीं कोणाक उगडास आसत जाल्यार म्हाका खबर ना. हें जें स्ट्रक्चर दिश्टी पडटा हांगा तेंय बी रेस्टॉरंट घालपा पासत बांदिल्लें. उगडास आहा कोणाक? गोंडका बाबा न्ही सर? हय. गोंडका बाबा. हय. गजानन बाबा. तेन्ना लोकांनी विरोध केलो की गार्डनांत रेस्टॉरंट कसलें काय म्हणून. रेस्टॉरंट आसा तितली भायर आनी म्युन्सिपाल्टीक रेस्टॉरंट कित्याक लागता काय म्हणून. आनी तो विरोध जाल्ल्यान जें बांदिल्लें तें उरलें पूण रेस्टॉरंट जावंक पावलें ना. म्हणल्यार आतां तोच जर्म तोच किडो वयर सरला काय दिसता तकलेंतलो की जें तेन्ना रेस्टॉरंट जावंक पावलें ना तें इल्लें वयर चडोवन आतां वयले मजल्याचेर व्हरपाचें कोणा पासत. आनी गार्डन जर रेस्टॉरंटांनी भरून उडोवपाचें तर गार्डन जाय कित्याक मागीर. आसा तें गार्डन सांबाळूंक जायना. ही दशा पळयत जाल्यार आमकां लोकांक हांसूं येवपाचें. एक वटेन तुमी म्हणटात गोंय हें पर्यटन केंद्र करया, टुरिजम सेंटर करया आनी त्या खातीर लोकांक आपोवपाक रोड शो करतात फॉरेनाक वचून. लोकांनी येवन कितें पळोवपाचें हांगा हें गार्डन पळोवपाचें. ही जी हळशीक आसा ती पळोवपाची कितें पळोवपाची येवन. म्हणजे कितें बरें करपाचे सुवातेर आसा ताची वाट लावन उडोवप हें सध्या सरकारी खाती आनी म्युन्सिपाल्टी आनी पंचायती हांचें काम जालां. कितें चल्लां शेतां पुरयता बिल्डींग बांदता दोंगर कट करता सगळी कट करता आनी आतां हें गार्डनूय कट करपा लागले. हे आमगे भुरगीपणां गार्डन येवन हांगा टायम पास करपाक आशिल्लें तें जर अशें बिल्डींग जर बांदलें जायत मागीर जावप कशें. तेन्ना सरकारा सांगता हो जो पळय प्रोजेक्ट आहा तो कॅन्सल करचो आनी कॅन्सल जर करना जायत आमकां मडगांव बंद करची पडटलें हें हांव जाहीर सभे माझा सांगता.